भारतीय जनता पार्टीचा हो वाडा खंयचो आनी आयज तुमी खंय खंय भोंवता? हे बोरी कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो गड्डेर म्हण हो गांव आनी ह्या गड्डेर गांवां फिरता आसतना आमच्या भितर आमचे पंचय आसा ह्या वाठाराचे विनय आनी आमच्या भितर बोरे गांवचे पंच किरण आसा, रश्मी आसा, संगीता आसा आनी आमचो बूथ अध्यक्ष हांगचो संदीप गांवकार आमचे बरोबर फिरता आनी असंख्य भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते महिला सगळ्यो आमी ह्या वाठाराक सकाळी 9 पासून कॅम्पेनिंग सुरू केल्लें आसा. आनी आतां आनी ऑलमोस्ट आयज 13 तारीख फाल्यां 14 सो 4 दीस ऑलमोस्ट फूल उरल्या म्हणल्यार आतां ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला 60-80% पूण जाला. 75% म्हजें कॅम्पेनिंग पूर्ण जाल्लें आसा. अवघे म्हणजे फाल्यां भितर आमी बोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आमची सगळें फिरून जातलें आनी म्हजो आतां चडांत चड भर आसा तो मागीर कोपरा बैठक घेवपाची. फाटल्या दिसांनी सीएमूय येयलो सो सीएमान कसलें कितें म्हणून मार्गदर्शन दिलें तुमकां? सीएमान मार्गदर्शन केलां. आज देशाक भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. नरेंद्र मोदीच्या लिडरशिपा सकल आज देशाक बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी घडटात. तशेंच आमच्या गोंयांकूय आमचे यंग एंड डायनामीक सीएम मनोहर यंग एंड डायनामीक आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत सरान आज माझे घर ही योजना करून जी पळय आज गरीब जनतेच्या बहुजन समाजाच्या सगळ्या लोकांक जी बरी सुवर्ण संधी दिल्ली आसा ताजेर आमची जनता आतां खूश जाल्ली आसा. अनेक योजना अनेक येवजण्यो आज घरा घरा पाविल्ली आसा. त्या खातीर फिरता आसतना कॅम्पेनिंग करता आसतना सगळ्यांचो उत्साह उमेदीचें वातावरण आमकां पळोवपाक मेळटा. 75% जेन्ना म्हणटा तुमी ऑलमोस्ट जाला सो वॉट इज द फील यू आर गेटिंग नाव? एकदम खूब समाधानी आनी एकदम आनंदीत आसा. कित्याक म्हळ्यार लोकांचो जो आनंद आनी उत्साह पळयत जाल्यार जे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान गरीब जनते खातीर दिल्ले आसा ते जे एक महिला वर्गा भितर जो उत्साह आहा ते पळोवन खूब मनाक समाधान जाता. कितें विशय जे लोकांनी जे सामके टोटली डिफरंट भाशेन कितें सांगता तुमी सांगलेले अशें तुमच्या नदरेक आज बघितलें? लोकांक बरे यंग काम करपी धडाडीचे कॅन्डिडेट जाय आशिल्ले आनी ते पार्टीन दिल्ले आसा. त्या खातीर लोकांक म्हजे कडल्यान ज्यो अपेक्षा आसा त्यो हांव आमच्या सगळ्यांच्यो पंच मेंबर आमचे भाऊ आमचे MLA सुभाष भाऊ शिरोडकर हांच्या सहकार्यान आमी ते पूर्ण करतले हाजो विश्वास आमच्या जनतेक आसा. त्या खातीर सगळी जनता आमकां पूर्ण सामकी मोठ्या मतांनी जिखून हाडटली हाजी म्हाका खात्री आसा. आयज काल ZP इलेक्शन म्हणत जाल्यार चडशे लोक ZP वोटिंगाक भायर सरना सो हे प्रयत्न कशे करताले की बाबा सगळे येवन मॅक्झिमम वोटिंग दितले? मॅक्झिमम वोटिंग करतले. आमचे हाजे सारके बूथ कार्यकर्ते इतली आमची संघटना भारतीय जनता पार्टीची संघटना इतली घट्ट संघटना आसा की हाजे सारके आज फिरता आसतना आमी हाका पळयला प्रत्येक बुथाचेर पळयला जे बूथ अध्यक्ष आसात ते इतके सामके उमेदीन आनी आमची पंच जशी आसा ती प्रत्येक घरांक जे सगळें पावयलें आसा ती सकाळी फुडें सगळ्यांक व्हरून सगळें वोटिंग करून सगळें आमचें वेवस्थीत करून घेतलें. आयज तुमच्या बरोबर महिलाय खूब दिसता. महिला इज द फोर्स म्हटलेल्या भाशेन सो हे कशें पळयता तुमी? महिलांक आज खूब उमेद जाल्ली आसा. हो महिला खातीर रिजर्वूय आसा सीट. महिलांक आज एक हे तिकीट दिल्लें आसा. तांच्योय अपेक्षा आसा तांकांय खूब उमेद जाल्ली आसा. त्या कारणान ती आज म्हजे बरोबर तांणी म्हजें काम पळयलें आसा. 2012 ते 2017 हांव सरपंच आशिल्लें तेन्ना तांणी म्हजें काम पळयलां. तांकां पूर्ण विश्वास आसा की पूनम सामंता बरोबर जर सगळ्यांनी अशें फुडें सरून जर आयले तर आमचे फुडें खूबश्यो गोश्टी आमच्यो सुटावो जातलो. लास्ट युअर मेसेज टू युअर वोटर्स? म्हणजे सगळ्या शिरोड आमच्या बोरे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या सगळ्या जनतेक हांव सगळ्या कडेन विनंती करता येता त्या 20 तारखेक सगळ्यांनी बेगीन उठून सकाळी फुडें मतदान करचें. भारतीय जनता पार्टीच्या कमळाचेर वोटिंग करचें आनी पूनम सामंताक बहुसंख्य मतांनी विजयी करचें. भारतीय जनता पार्टीचा एक हांची बायट ZP इलेक्शनाक जेन्ना तुमी पूनम सामंता बरोबर फिरता कशें आसा हिंगा? आमकां लोकांचो प्रतिसाद बरो मेळटा. वयत थंय आमी BJP म्हणून आमकां आयकुपा येता आनी लोकांक पयल्या खरेंच आमी जिखोन येवपाची खूब उमेद आसा आमकां आसा. सो भिवपाची कांय गरज ना. कांयच गरज ना. ओके. आनी कोण दितात?